हॅलो गोयकारांनो, हांव महेश मांबरे. स्मार्ट सिटीचे जे प्रोजेक्ट चालू आसा पणजेन, हो आता मेन आमचो चर्च स्क्वेराचो हो जागो. आणि हांगा आता मेसेज आसा ही पळय, गोंयान आमी म्हणटा गोंयची लँग्वेज उलोवपाक जाय कोंकणी. कोंकणी आसूं, मराठी आसूं, इंग्लीश आसूं, जी गोयकारांक कळटा हिंदी आमची राष्ट्रभाषा, खंयची भाशा हांगा बरयला ती पळयात. ही म्हाका दिसता भाशा आमचो स्वल्प जो आमचो मुख्यमंत्री आहा, तो स्वल्प जो हांगा गेल्लो कर्नाटकाक आनी थंय भाशण केल्लें की स्वल्प कन्नडा मारतली म्हणून कितें तरी उलयलें ताणें. सो ताका जी भाशा समजता आसतली मुख्यमंत्र्याक, सो कितें हें इन्स्ट्रक्शन, हें कोणाक कळटा इन्स्ट्रक्शन, कोणाक लक्षांत येतलें, कोणाक वाचून येतलें, खंयच्या गोंयकारांक वाचून येतलें. दीस इज शेम फॉर गोवा, दीस इज अटर शेम. गोंयकारपणाचे आमी म्हणटा आमी गोंयकार, गोंयकारपण राखूंक जाय जाल्यार हे असले चाललां आता हांगा. गोवा जे आसा हे विकला आमचे कर्नाटका व्हरून हांच्यानी. आतां अर्धो पाट कर्नाटका आनी अर्धो पाट खंयचो महाराष्ट्रा व्हरतलो काय म्हणून. दीस इज अ स्टेट ऑफ अफेअर्स इन द हार्ट ऑफ पणजी, दीस इज अ कॅपिटल. आनी हो चर्च स्क्वेअर आसा, हो आमचो 18 जून रोड. आनी ह्या मध्यवर्ती हाजेर अशा प्रकारचे इन्स्ट्रक्शन जे खंयच्याच गोंयकारांक वाचून येवचे ना.